बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. म्हज्या मोगाचे न्हू हे सकाळीच्या वेळार देवाचे उतरां आमकां म्हणटा की एक्सोडस चॅप्टर 13 वर्स 21. सर्वेस्पर तांचे सवय पैण करतालो. सर्वेस्पर तांच्या सवय पैण करतालो. दिसाक तांकां वाट दाखोवचे खातीर. दिसाक तांकां वाट दाखोवच्या खातीर. कुपाच्या खांब्यार उपार. कुपाच्या खांब्यार उपार. आनी रातीक तांकां उजवाड दिवचे खातीर. आनी रातीक तांकां उजवाड दिवच्या खातीर. उज्याच्या खांब्यार उपार. उज्याच्या खांब्यार उपार. तो तांचे सवय वेतालो. तो तांच्या सवय म्हज्या आनी तुज्या सवय वेतालो. अशें दीस आनी रात. तशे दीस आनी रात तांच्यान पैण करूंक जातले. तांच्यान पैण करूंक जातले. कित्याक म्हळ्यार स्वयं देव तांच्या सांगाता वेतालो. ह्या सकाळीच्या वेळार आज आमी सोम्याक आपय सोम्या आमच्या सांगाता तूं राव, आमच्या सांगात ये सोम्या, आमच्या सांगाता वस्ती कर सोम्या म्हणून थोडो वेळ आमच्या दोळे धांपया. ह्या गायनाक भाग घेवन आमी त्या सोम्या अर्घा दिवन म्हणया वेळार प्रणाम करता सोम्या. वर्तो दीस आमकां ते फावो केलाय. तुजो मोग दिता तुजे खुशे खालजता. प्राइज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू परत आमी एक्सोडस चॅप्टर 34 वर्स 10 निर्गमांत 30 आनी 4 वळी दाव्यान देवाची उतर आज आमकां म्हणटा. सर्वेस्परान म्हणलें. सर्वेस्परान म्हणलें. कोणें म्हणलें? सर्वेस्परान. सर्वेस्परान म्हणलें. हांवें तुवें सर्वेस्परान म्हणलें. पळय हांव तुजे कडेन. पळय हांव तुज्या कडेन एक सल्लो करता. एक सल्लो करता. खंयच्याय देशांत. खंयच्याय देशांत वा राष्ट्रांत केदींच करूंक नातल. केदींच करूंक नातले तसलें अजापा. तसले अजाप हांव तुज्या लोकां मुखार करतालो. आज तुज्या लोकां मुखार आनी तुज्या जिवितान करतालो. तुज्या भोंवतणी आसलेलो. तुज्या भोंवतणी आसलो लोक सगळो लोक सर्वेस्पराची कृत्यां पळयतालो. सर्वेस्पराची कृत्यां तुवें जिवितान केल्ली अद्भुत सगळो लोक पळोवन थटक्क जातालो. हालेलुया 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 हालेलुया. म्हज्या मोगाचे न्हू आज कित्याक हे गणित हांव तुमच्या मुखार दवरता म्हणल्यार एक वर्ती अजाप हांव तुमच्या मुखार सांगूं आशेता. कित्याक म्हणल्यार ह्या मंगळारच्या दिसा आमी घाल्लो व्हिडिओ जो आसा जेजू बरो गवळी. हांव दाळ म्हजो व्हिडिओ हांव सांगता जाल्यार सकाळीं उठला तक्षण हांव म्हजोच व्हिडिओ बरें पळयता आनी तांतलें उतर हांव क्लेम करता. हांवें व्हिडिओ घाला न्ही गे हांवें कित्याक पळोवंक जाय ना. हर एक दिसा म्हजो व्हिडिओ हांवच पळयता आनी म्हज्या मोगाचे न्हू हे सकाळीं व्हिडिओ पळोवन हांव देवाक अर्घा दिता. सोम्या तूं बरो गवळी क्लेम करता. सोम्या तूं बरो गवळी. तो शेळयांचो तूं मोग करताय. तो शेळयांक तूं राखताय. आज हांवें पातकी शेळी सांडून गेल्ली शेळी आज म्हजी दया दाखय, म्हजी काकूत कर. हे म्हजे मागणें जावन आसलें आज मंगळारा. फाल्यांचो व्हिडिओ आज सांजेर आमी हांगा रेकॉर्ड करन आसा. रेकॉर्ड करता आसतना हांव वर्ते अजाप तुमच्या मुखार दवरता. वर्ते अजाप म्हज्या मोगाचे न्हू सकाळीं हांवें व्हिडिओ पळयलो. व्हिडिओ पळोवन आमकां 11 वरार एका सुवातेर वचूंक जाय आसलें. म्हजे बायल म्हजी तेका जाणां भुरगीं म्हजो एक कजन आमी सांगाता मेळोन एका सुवातेर वेता आसतना सकाळीं आमी 11 वरार भायर सरले. हांव सकाळीं मागणें केलें भायर सरले. हांव गेले. हांव सुमार थंयच्यान 2:30 वरार आमी परत घरा येवंक भायर सरले. हांव कित्याक म्हणल्यार सांजेर म्हाका रेकॉर्डिंग आसा आनी म्हज्याच गाडयेर गेलो. वेता आसतना फाटी येता आसतना म्हजो टीम मेंबर रोशन पण म्हज्या सांगाता आसलो. आमी सांगाता गाडयेर येयले. सुमार एक 30 किलोमिटर आसतना म्हज्या मायंडान सोम्यान एक उतार घाले की मुखार आसल्या तुज्या कजनाक आनी तुजो मुखार बसला तुजो पूत मिडल वन ताका सीट बेल्ट घाल. आनी हांवें सीट बेल्ट घालेली तांकां. तुमी न्हिदा आरामार हांवें सीट बेल्ट घाली तांकां. म्हज्या मोगाचे न्हू सीट बेल्ट आमी आरामार येवन आसले. हांव फाटल्यान न्हिदली आनी थोडे जाण जागे आसले. आमीच आसले. म्हजे तेका जाणां भुरगीं म्हजे बायल म्हजो कजन आनी म्हजो टीम मेंबर रोशन. जेन्ना म्हज्या घरा पावूंक 4 मिनटां आसतना 4 किलोमिटर आसतना व्हडले अकंत म्हज्या जिवितांत आयले. व्हडले अकंत. हे तुमी व्हिडिओ पळयला कळटाले. म्हजी गाडी एक क्षणा भितर डिवायडा वयर चडोवन सगळे डिवायडर फुटोवन सगळे सायडींतले रॉड पुरो तुटोवन घालन सगळी गाडी म्हणजे दोन्ही टायरां पिटो जावन मुकले सगळे पोर्शन पिटो जावन डिवायडा वता सकयल येवन
परतून अनेक सायडी पडून आनी उलट अनेक सायडी पडटा आसतना म्हज्या मोगाच्या अनेक सायडी सगळी कडेन टर्न जावन रावली. पडटा आसतना म्हज्या मोगाच्या न्हू जाल्यार देवान पडोवंक दिवना. परत ती गाडी स्ट्रेट हाड दवरली. जाल्यार म्हज्या मोगाच्या न्हू देवाची उतर आज आमकां परतून वाच रोशन ते परतून वाच. पळय हांव तुजे कडेन पळय हांव तुज्या कडेन एक सल्लो करता. एक सल्लो करतलो. खंयच्याय देशांत वा राष्ट्रांत केदींच करूंक ना तसली अजपा हांव तुज्या जिवितान करतलो. कित्याक म्हणल्यार थंय आमची गाडी एक्सिडेंट जाल्ल्या वेळार हे 450 लोक ते जमो जालो. मात्र ती म्हणटाली की अशें डिवायडर मारले पयली गाडी तुमची मात्र कोणाक कांय जावना. प्रेज द लॉर्ड. कित्याक म्हणल्यार म्हजी 13 जाणां भुरगीं आसली. ती ल्हान एक 8 वर्सां 6 5 ही ल्हान भुरगीं म्हजी 13 जाणां आनी म्हज्या मोगाच्या अशी डिवायडर मारली गाडी पलटी पडल्या तर आमी सगळे नाश जावन वताली. इवन एक हारसो पिटो जावना गाडी मुखलां सगळे पिटो जाला जाल्यार एक हारसो पिटो जावना आमकां कोणाकी एक दाग आमकां कोणाकी पडोंक ना. मात्र न्ही की आमी कोणीय त्या स्वता भियोंक ना. इवन म्हजी भुरगीं ना म्हजी बायल म्हजो कजन ना म्हजो टीम मेंबर ना हांव आमकां भे म्हणलें त्या सुवातेर बगूंक ना. कित्याक सगळी गाडी धांवता ढाब डूब म्हण सगळे पिटो जावन आसा गाडी सगळे पडच्या परिस्थितीर आसा सगळे उलटा जाला गाडी जाल्यार आमचो देव आमच्या सांगात आसा. कित्याक म्हळ्यार राती 3 वरां 2:30 म्हज्या एका टीम मेंबरा कडेन बायलाक हांव उलोवन आसलो. पळय मुखला दिसा आनी सोम्या खातीर काम करूंक जाय. तुमी थंय हांगा वेचे बरो सोण सोडा. तुमी व्हडली व्हडली चिंता सपनां चिंती नाकात. कित्याक म्हळ्यार तुजो पेले आज कश्ट ते आसा आमी तांचे तर मागूंक जाय. रात दीस मागणी करया. आमी मुखल्या दिसांनी ब्रेस्तारा तावन एक व्हडलो एक जमत आमी सुरू करचेर आसल्या. ही जमत जावन आसा 1 मंथ सिंगल सेकंड सोडिनासतना मागणे ब्रेस्तारा सकाळी तावन येवच्या म्हयनो पर्यंत कंटिन्यू एक अशें चैन मागणे की सिंगल 1 सेकंडी हांगा स्टॉप ना. तले मागणे आमी सुरू करूं एक टीम बांदचेर आसता आनी टीम क्रिएट करूंक म्हज्या एका टीम मेंबरा राती हांव उलोवन आसलो. हे 2 जाण टीम मेंबर आली आनी ही मांडोळ हांव करनच आसलो. पळय देंवसरा ते पुरा बरें लागना. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्या न्हू जाल्यार आमचो देव वर्तो जावन आसा. तुमी जायते फुडें चिंता जावं पुरो कोरोना पिडा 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 आनी कितें जायते चिंता जायते टेन्शन घेता. म्हज्या मोगाच्यान देवाचें उतर म्हणटा की ह्या सगळ्या लोकां मुखार तूं साक्षीदार जातालोय. आज तुमच्या मुखार हांव साक्षीदार जावन आसा. म्हज्या मोगाच्यान जाल्यार इतले प्रॉब्लेम आसता रे सुवात हांव रेकॉर्डिंग करनासा. कित्याक म्हळ्यार देवान म्हज्या जिवितान आज म्हजो पांय Psalm chapter 91 verse 12 Psalm chapter 91 verse 12 आमकां देवाचें उतर आज म्हणटा की म्हज्या मोगाच्यान आज आमकां वाचा. पळय पत्राक तुजो पांय आदाळना जावच्या आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले. कित्याक म्हळ्यार फातराक तुजो पांय गाडयेचो एक कास ना रोडाचो एक मार ह्या गाडयेचे खंयचे प्रॉब्लेम्स तुज्या जावं दी तुज्या भुरग्यांक जावं दी तुज्या कुडीच्या विश्वाक जावं दी लागना जावच्या म्हज्या दुताक हांवें त्या सुवातेर धाडला. हालेलुया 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 हालेलुया. म्हज्या मोगाच्यान आज आमी खंय भियोन आसात खंय आज भियोन आसात. म्हज्या मोगाच्यान पळया डॅनियल चॅप्टर 3 वर्स 50 श्रद्धाक मेशक अबेदनेगो तांणी सोम्या खातीर एक मॅट मुखार काडले. आज म्हजी शिकवण जावन आसा सोम्या खातीर एक मॅट देवा खातीर एक मॅट तूं मुखार काड. पळया देव तुज्या जिवितान 10 मॅटां मुखार काडटलो. मात्र न्ही तुका आनी तुजें कुटुंब तुज्या भुरग्या बळांक सगळे कुटुंब सेफली राखतलो आनी सांबाळटलो. कित्याक आमचो देव मोगाळ. म्हज्या मोगाच्या न्हू आमच्या जिवितांत हक्कान येयले गाडी म्हजी पिटो जाली थोडे पयशे खर्च ते आसा नो प्रॉब्लेम. म्हाका आनी म्हज्या भुरग्यांक सेफली देवान राखले. म्हज्या मोगाच्या न्हू एक्सिडेंट जाल्ल्या सुवातेर मुखल्यांनी गाडी ना पाटल्यांनी गाडी ना तितलो पोर्शन देवान राखून दवरले. पळया श्रद्धाक मेशक अबेदनेगो हे 1 जाण तरणाटे दिसाक 3 पटी देवाक आराधना करतले. हांव राती हांवें न्हिदचे हार्डली म्हाका दिसता 3 घंटे या 2 घंटे या 4 घंटे त्या वयर हांव न्हिदा. म्हज्या मोगाच्या न्हू श्रद्धा मेशक अबेदनेगो कित्याक म्हळ्यार रायतो लोक म्हाका फोन करता फोनार हांव मागणी करता लोकांचेर. मागीर तांच्या खातीर राती हांव मागता देवा तांकां राख आनी सांबाळ. ताणें म्हजेर पेटिशन दिलां सोम्या काकुतकर थोडे आमचे टीम मेंबर मागून आसा जायते लोक. म्हज्या मोगाच्या न्हू श्रद्धाक मेशक अबेदनेगो 13 जाणां म्हज्या मोगाच्या न्हू देवाच्या मोगाचेर तेणी 3 पटी देवा आराधना करतले. पळया जदना रायान तांकां बांदून उज्यांत उडयल्ल्या वेळार देवान नाच जावंक सोडले तांकां सोडले की ना
देवाच्या राजा खातीर एक मिनिट तू मुखार करताय देवाच्या मोगा खातीर तू एक मिनिट मुखार काडटे देव तुझ्या ते 10 मिनटां मुखार काडटा जेन्ना उज्यान घालता आसतना देवान आपल्या दुतांक थंय धाडले आनी तांच्या उज्या मदें AC फिट केली मात्र न्ही देवान ताका प्रोटेक्ट केले वाचलो शांत 3:50 आणि एकट्या भितरलो जागो धोवान भरलेल्या बरे वाऱ्या वळटल्या तो जागो केलो वारे वळटलो तो जागो केलो कित्याक म्हळ्यार त्या एकट्या भितर देवान AC फिट केली कित्याक तांची एक केस पर्यंत ती लासून वसूंक ना म्हणून देवाचे उतर म्हणटा म्हज्या मोगाचे न्हू देवाचेर कोण पातळी दवरता देव ताका राखता आनी सांबाळटा म्हज्या मोगाचे न्हू पळय अब्राहमाक देवान राखले मोइशेक ताणें राखले मोइशे फारे वता हर एक घडी प्रोटेक्ट केले पळय दानियेलाक सिंहाच्या दोलेन घाल्ल्या वेळार त्या वाघांनी ताका कांयच करूंक ना म्हज्या तोच देव न्ही गी आमचो आज देवाचेर पातळी दवरली देवाच्या महिमे खातीर काम केल्ल्या देवाच्या राजा खातीर काम केल्या ताच्या भुरग्यांक ताणें सोडला गी ते व्हडल्या हक्कान तांच्या जिवितान येवनी ताणें तांकां बुडोवंक दिला गी ना म्हज्या मोगाचे न्हू आयची म्हजी शिकवण जावन आसा कित्याक म्हळ्यार हांव फाटल्या जायत्या म्हयन्यांत रातन दीस सोम्या खातीर वावरून आसा जायते पती सोम्याचे कित्याक म्हळ्यार म्हणजे एकच एम अय्यो लोक कश्ट जाता तांचे खातीर मागूंक जाय आज म्हाका खंयच्या हॉस्पिटला वचूंक देवान दिवंक ना ह्या म्हज्या भुरग्यांक खंयच्या हॉस्पिटला वचून देवान दिवंक ना कित्याक तो देव आमकां प्रोटेक्ट करता तो देव आमकां राखता म्हज्या मोगाचे न्हू त्या खातीर आज म्हणटा की आज सोम्या खातीर एक मिनिट मुखार काडा सोडा तुमचे सगळे आमी चिंता आमकां आज म्हज्या आज हांव सांजेर ह्या सुवातेर तुमच्या मदीं उबो रावंक योग्य नासलो मनीस हांव कित्याक म्हळ्यार जावं खंयच्या हॉस्पिटलांत आसतलो जावं वयर पावतालो हांव खंय आसतलो हांव नेणा ना म्हजी भुरगीं म्हजी बायल म्हजे इश्ट खंय आसतले म्हण आमी कोणी नेणा थोड्याच घंट्या पयले आज हांव तुमच्या मुखार उबो आसा कित्याक ही देवाची वर्ती मांडावळ आज सोम्या खातीर तूं एक मिनिट मुखार काड सोमी तुज्या खातीर 10 मिनटां मुखार काडटा तुवें काळजेचें टेन्शन घेवचें इराद घेवचें तुवें सपनां चिंतचें तुवें प्लॅन करचें परत कांयच गरज ना देव तुवें जिवितार मांडवळ करनाडटा देव तुवें जिवीत चलोवन व्हरता देव तुज्या मुखल्यान वेता देव तुवें सांगाता आसा देव तुका प्रोटेक्ट करता देव तुका राखता कित्याक तो तुजो मोग करतलो म्हज्या मोगाचे न्हू आज ही टेस्टिमनी आयकून तुमी चिंता कित्याक म्हळ्यार देव आमचो मोग करता कोणी आमकां आदलोंक येवचो ना कोणी आमकां नासाक हाण घालचो ना इवन कोणी आमकां वायट सांगल्यार फसोवंक शकचो ना कित्याक देव तुज्या सांगात आसलो वयसला एक घडीभर आमचे दोळे धांपया आनी मागया वेळार मगळा बाप्पा आज आमकां तुवें राखल्या खातीर तुका आमी अर्गायता वाकणटा दिनवासता प्रोटेक्ट केल्ल्या खातीर तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या रक्तान आमकां नितळ केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्घ दिता दोळे धांपून एक घडीभर समय अर्घ दिवन मागया संवसारांत तुवें आमकां रचले तुजी खुशी करच्या खुशेक तुज्या खाल जाताना तुका लागीं सरता प्रणाम तुका सोमिया साष्टांग प्रणाम तुका तुजो मोग करता तुका वंदिता तुजे खुशेक खाल जाता तुजे खुशेक खाल जाता म्हज्या मोगाच्यान हो व्हिडिओ जायते लोकांक शेअर करा ही टेस्टिमनी जायते लोकांक शेअर करा कित्याक म्हळ्यार आज आनी स्ट्रॉंग जावया आमी सोम्या ते देव सर आमकां कितें करूंक शकना प्रत्येक तरान ह्या ब्रेस्तारा चवथो उपादेश आसतलो आनी आराधन जायते वेळ आराधन दवरतलो अर्दे वर हांव आराधन दवरतलो आनी विशेष पेकोणीची मागणी दवरतलो दयकन तुमी सुखय नाकात हेरांक शेअर करा जायते लोक सांगा देव तुमकां जण एकला आशिर्वादीत करून दी आमेन.